नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. फुडलीं 5 वर्सां देशाक म्हत्वाची आसून ह्या काळात देशाक विकसीत भारताच्या दिकेन व्हडलें पावल मारपाचें आसा अशें मत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायलें. भारत मंडपमांत 2 दीस सुरू आशिल्ल्या भारतीय जनता पार्टीच्या राष्ट्रीय अधिवेशनाचो काल समारोप जालो त्या वेळार ते उलयताले. आयज शिवजयंतीचो राज्य पावण्यावेलो मुखेल उत्सव फर्मागुडयेर जातलो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. शिवजयंती निमतान दिवचल तशेंच राज्यांतल्या हेर वाठारांनी लेगीत कार्यावळी जातल्यो. फर्मागुडी हांगा सकाळीं 8:30 वरांचेर शिवसंस्कृती प्रतिश्ठान उसगांव हांचे ढोल ताशा सादरीकरण आनी बालभवनाच्या भुरग्यांचो पोवाडो सादरीकरण कार्यावळ जातली. ते उपरांत सकाळीं 9:15 वरांचेर फर्मागुडी किल्ल्याचेर छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याक मुखेलमंत्री आर्गां ओंपतले. सागर देशपांडे हांचे मुखेल भाशण जातलें. उपरांत फर्मागुडी हांगाच्या श्री गणपती देवस्थानाच्या वाठारांत विद्यार्थ्यां खातीर वेगवेगळ्यो सर्ती जातल्यो. तातूंत आंतरमहाविद्यालयीन प्रश्नमंजुषा आनी नाट्य प्रवेश सर्त हांचो आस्पाव आसा. शिवजयंती उत्सव समिती पणजी आनी महानगरपालिका पणजी हांणी पर्यटन खात्याच्या सहकार्यान शिवजयंती निमतान आयज 4 वरांचेर पणजी शारांत भव्य मिरवणूक आयोजीत केल्या. शिवाजी महाराजांचो चित्ररथ, घोडेमोडणी, बायलां पंगडांचो ढोल ताशा लेझीम पंगड आनी पणजी वाठारांतल्या सगळ्या शाळांचे विद्यार्थी ह्या मिरवणुकेंत वांटो घेतले. तशेंच मिरवणुकेंत वेशभूषा सर्त आयोजीत केल्या. विद्यार्थी छत्रपती शिवाजी महाराज वा जिजामातेच्या वेशभूषेत वांटो घेतले आनी ही सर्त 4 गटांनी जातली. दनपारां 3:30 वरांचेर महालक्ष्मी देवळा लागसार एकठांय येतले आनी मिरवणुकेक सुरवात जातली. मिरवणूक आझाद मैदानाचेर सोंपतली. आझाद मैदानात शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर किल्लो करपाची सर्त आयोजीत केल्या. तशेंच छत्रपती शिवाजी महाराज आनी संभाजी महाराज हांच्या जिविताचेर आदारिल्ली पोवाडा गायन सर्त शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर आनी नागरिकां खातीर आयोजीत केल्या. सगळ्या सर्तींनी इनाम फावो जाल्ल्या जैतिवंतांक पयलें इनाम 5,000, दुसरें 3,000 रुपया दितले, तिसरें 2,000 आनी करंड दितले. इनामां भेटवण सुवाळ्या उपरांत छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जिविताचेर आदारिल्ली संगीत कार्यावळ जातली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंय विद्यापीठाच्या भोव विद्याशाखा शिक्षण आनी संशोधन विद्यापीठा खातीर निधी मंजूर केला. प्रधानमंत्री USA ह्या येवजणे वरवीं हो निधी दिला. गोंय विद्यापीठाक दिल्लो हो निधी शिक्षणीक मळार तशेंच प्रशिक्षीत मनीसबळ तयार करपाक म्हत्वाची भुमिका वठयतलो अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायली. देशभरांतल्या 35 भोव विद्याशाखा शिक्षण आनी संशोधन विद्यापीठांचो विस्तार करपाची मोख केंद्र सरकारान दवरल्या. हातूंत गोंय विद्यापीठाचो लेगीत आस्पाव आसा. सर्गेस्त दत्ताराम पालयेकर चॅरिटेबल ट्रस्ट तशेंच तरंगिणी कल्चरल फावंडेशनान कला आनी संस्कृती खात्याच्या सहकार्यान म्हापशा स्वर अभिषेकी भक्ती संगीत महोत्सव आयोजीत केला. 24 आनी 25 फेब्रुवारी अशे 2 दीस म्हापशा हनुमान नाट्यघरांत हो समारोह जातलो. भजन सम्राट अनूप जलोटा ह्या महोत्सवाचें खाशेलें आकर्शण आसा. ह्या महोत्सवात थळाव्या आनी राज्या भायल्या नामनेच्या कलाकारांचो सहभाग आसतलो. ट्रस्टा वतीन आदले मंत्री विनोद पालयेकार हांणी पत्रकारांक ही म्हायती दिली. कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे ह्या महोत्सवाचें उक्तावण करतले अशें तांणी सांगलें. गोवा कोंकणी अकादमीचे वतीन आयोजीत केल्ल्या 2 दीस मिरामार सुरू आशिल्ल्या 23व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाचो समारोप काल जालो. गोंयभरांतले सुमार 200 विद्यार्थी आनी तरणाटे प्रतिनिधी त्या भायर हेर म्हालगडे लेखक, शिक्षक आनी युवा लेखक ह्या संमेलनांत वांटेकार जाल्ले. आमी कित्याक बरोवचें असो प्रश्न उद्घाटक तेलुगू कवियत्री तशेंच नाटककार मर्सी मार्गारेट हांणी केलो. ताची जाप दितना तांणी सांगलें, आमी मनीस, आमी मार्गदर्शक, आमी इतिहास निर्माण करपी. फुडल्या पिळगेक हें सगळें कळचे खातीर बरोवप गरजेचें आसा. आमी साहित्य उत्सवात फकत वांटेकार जायनात जाल्यार आमी कथाकथनाची परंपरा फुडें व्हरतात. लेखकांनी शिमो हुपून अभिव्यक्त जावचें, उद्देशा खातीर लेखन करचें अशें मार्गारेट हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.